तर बींग अ टिचर तुमी 13 वर्सां जाली टिचर आसा ऑलमोस्ट आनी तुमच्या कडेन जेन्ना कॉन्वर्सेशन केलें तेन्ना तुमीच आमकां सांगलेलें की तुमच्या कडेन बॅक बेंचर्स जे आसतात भुरगे पळय ते चड क्लोज रावपाक सोदतात आनी आमी केन्ना लायफान पळयला किंवा खुबशे स्टोरीज जेन्ना आयकला पळय एक्सेप्शन ऑलवेज देर पण जेन्ना आमी खुबशे स्टोरीज आयकल्या पळय बॅक बेंचरूच एक हेल्पिंग नेचराचे असतात तेच खंय तरी फुडें बरे पावतात तेच लोकांक मोटिवेट करून फुडें व्हरतात सो तुमच्या कडेन अशे बॅक बेंचर्सां कडेन बॅक बेंचरां कडेन कनेक्शन इतले क्लोजली कित्या खातीर ते क्लोजली म्हणजे तांकां अशें म्हाजे कडेन केसीस आसा 2012 जेन्ना हांव शाळेंत जॉयन जालें 2016 म्हाका प्रभारी मुख्याध्यापिका म्हणून चार्ज दिलो पण त्याच्या पयलीं 2012 म्हाजे कडेन असो एक स्टुडंट आसलो म्हणजे मस्ती बॅक बेंचर शिकप ना आनी मॅथ्स म्हाजो विशय म्हणजे हांवूय तेन्ना नवीनूच आनी जी कोण शिकतालीं तांकां शिकोवप आनी वचप त्या भुरग्यान म्हाजी कंप्लेन हेडमास्टरा कडेन केली की ही टिचर म्हणजे आपल्याचेर अटेन्शन दिना हेडमास्टरान म्हाका फोन सांगलें अशी अशी तुजी कंप्लेन आसा तर कितें कर तेंय सांगलें ताका अटेन्शन दी त्या वर्सा तो भुरगो फेलच जालो न्हय पण जेन्ना दुसऱ्या वर्स येयलें तेन्ना ताका हांवें अटेन्शन दिलें ताका मागीर लागीं ओडलो आनी तो मॅथ्सान क्लासीन फर्स्ट येवपाक लागलो सो एका टिचरीन जेन्ना अप्रोच चेंज केलो तेन्ना अशा भुरग्यांचेर फरक जावं येता आनी खरोच जाता हो म्हाजो अनुभव आसा आनी आतां तो सक्सेसफूल बिजनेसमॅन आसा तेच्या लायनीन तेच्या अंडर कितलेशेच जाण आसात तेणें कामाक लायला आनी अश्यो आनीकूय गोश्टी आसात आनीकूय गेल्या वर्सा काही भुरगे आसले जे तेंच्या पालकांनी सुद्दां म्हाका सांगलेलें हो पासच जावचो ना म्हणून पण हांवें तो एज अ चॅलेंज घेवन गोवा बोर्डाच्यो ज्यो काही फॅसिलिटीज आसा CW सगळीच भुरगीं काय हाताची पांचय बोटां सारकी आसना तर प्रत्येकाची बौद्धीक क्षमता जी आसता ती वेगळी वेगळी आसता तर काहींक मातशे लर्निंग डिसेबिलिटीज आसता त्यो आयडेंटिफाय जर करून आमकां पालकांनी जर ती सर्टिफिकेट हाडून दिली IQ जाल्यार ती फॅसिलिटी भुरग्यांक दिवन तशी भुरगीं फर्स्ट क्लास डिस्टिंक्शन काडूं शकता आनी गेल्या वर्सा तशेच पद्दतीन हांवें त्या भुरग्याक मदत करून तो भुरगो फर्स्ट क्लास येयलो जेणी म्हाका चॅलेंज लायिल्लो टिचर हो जावचोच ना पास तो आनी परत म्हाजे कडेन येयलो ना ताचो पालक जो आसलो गार्डियन तो आनी परत येयलो ना पण जेन्ना अश्यो ज्यो केसी आसा जे म्हणजे ह्या भुरग्यांचेर जेंचो कोणाचोच विश्वास नासता तेन्ना एक टिचर वचून जशें म्हाका म्हाज्या सरां खातीर हांव खंय तरी पावलें हांवूय तशेंच आसलें म्हणून आतां म्हाका अशें दिसता की जे अभ्यासान मातशे फाटीं आसात जे भुरगे पूण ते मायेन आनी कामान खरेंच खूब बरे आसतात हे भुरगे माया जी ह्या भुरग्यां कडेन आसता पळय ते तुका वयल्या वयर दिसतात रफ कशें पण जेन्ना तूं तेंच्या लागीं वयता तेंच्या कडेन कितें बाबा हें कर रे शाण्या सगळ्यान पयलीं करपी हे भुरगे आसता हालींच म्हाका एका भुरग्यान त्रिशुळाचें एक सुंदर चित्र काडून दिला तो भुरगो सामको मस्ती पण जो चित्रकला काडल्या पळय ताणें तेंच्या कडेन कांय आसना अशें ना तो टिचरीन कितें करप तेच्या कडेन कितें आसा पळय तें सोदून काडून ताका मातशी पूश दिवप तो फुडें मागीर भुरगो ऑटोमॅटीक फुडें वचून एकदां 10th जाली काय ना फुडें तांकां मातशे विंग्स तेंचे स्ट्रॉंग जातात आनी दे कॅन फ्लाय हाय आनी एका शिक्षकाक आनी कितें जाय आसता म्हाका जाल्यार हांव म्हाज्या भुरग्यांक म्हाजी 2 चलयो आसा तांकां सुद्दां म्हणटा तुमच्या पेक्षा म्हाका चड क्लोज आसात ती म्हाज्या स्कुलांतली भुरगीं